भारतीय जनता पार्टी पद्मा भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। डॉक्टर प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारत माता की जय, भारत माता की जय। या लायचं मामा नाही एवढे होतं गो ही क्या ग्राहक आहे तो बाहेर ना बाहेर बसलो बरे सांग काय किती म्हणता कशी असा कमळा गणपती आहे सगळे असा बरोबर यो पद्मा यो कमळा दिसाणी कमळ बरोबर आहे काय करते आता तू स्कूल ना जा तुझा गव्हर्नमेंट म्युझिक टीचर किती गेलं वयता सगळे सोपं वयता दोदर बाबा वाडो खंयचो तुमच्या बिचोले मध्ये आसा? आज लाठंबारसे जिल्हा पंचायत एरियन 6 आसा वयल्या वाड्याचेर आसा आणि ह्या वाड्याचेर आमच्या बरोबर आपसे आमचे मंडळ अध्यक्ष डॉक्टर कस्तूर पाटणेकार आमचे कॅन्डिडेट पद्माकर मळीक आसात आणि उपस्थित आमची पंच आसा वैष्णवी परब आणि उपस्थितात सगळे हे आमचे ह्या वाठारातले लोक आसा ह्या वाड्यावयले लोक आसात आणि आज आम्ही डोर टू डोर प्रचार करपाक भोंवतात। आम्ही जर पळयलें लास्ट आम्ही 7-8 दीस आम्ही प्रचार करतात कंटिन्युअस चालू आसा लोकांचो इतलो रिस्पॉन्स बरो आसा की आमकां एकाय घरान कितें म्हणजे अशें न्हू तशें चालले पळयलें जाल्यार लोक प्रभावीत खूब जाल्ले आसात आमचे डबल इंजिन सरकार भारतीय जनता पार्टीचेर हांगाच्या आमच्या स्थानीक आमच्या पंचांचेर आमचे तशेंच स्थानीक आमदाराचेर त्यामुळे आय कॅन म्हणजे 100% सांगू शकता की आमचो कॅन्डिडेट शुवर जिखता ह्याच्या बद्दल कांयच हें ना। इनफॅक्ट आमी आज लोकां पर्यंत इतल्याच खातीर वतात की आमचे जर कोणाचे केन्ना केन्ना वतना कितें जाता आमी तेंच्या बरोबर गेले इंटरॅक्ट जाले काय कोणाचे अशे बारीक कितें इशू आसात ते आमकां कळटात ते आमी नोट डावन करतात आनी नुस्तें नोट डावन करनात तर ते आमी परत एक्शनीक घालतात। दुसरें कारण एक वचपाचें म्हणजे ते एक निमित आमकां गावता की कॅम्पेनींग करता की केन्ना केन्ना खुबशे फावटी हे लोक ऑफिसान येतात खबर नासता खंयचें घर बी हांगा पावतून कळटा हे हाचें घर ही त्याची म्हणजे जेन्यून परिस्थिती केन्ना कळना न्ही ऑफिसान सगळेच लोक येतात हे करतात। तिसरें म्हटल्यार आमी जाणात हे लोक आमकां सपोर्ट करतले आनी आमची मार्जीन वाडोवपाक आमकां डेफिनेटली हेल्प करतले। आमदार ह्या नात्यान असो जसो मतदारसंघ भोंवन पळयलो काय थोडे गोश्टी लोकांनी जरी ना सांगले जाल्यार म्हाका जाणवता हांगा हे अशें करपा जाय थंय अशें करपा जाय जाल्यार थंय आमचो मातसो निग्लेक्ट जाल्लो आसा जाल्यार थोडे गोश्टी सरकाराचेर दृश्टी घालपाचेर हे सगळे गोश्टी आज आमकां खूब बरे भाशेन कळलेले आसात। सगळ्या लोकांचो जो वचात थंय जर आमी पळयशात जाल्यार लोकांचो जो
कॅम्पेनिंग करपाक जे म्हणजे आतां जर सांजची 5 जाल्या तरी लोकांची गर्दी आसा आनी ही गर्दी वाडतच आसता. दनपारचे आमचे कार्यकर्ते सकाळी 9 सुरू करता दनपार 1-1 पर्यंत कॅम्पेनिंग करता. ऑलमोस्ट आमी सबंद दीस कॅम्पेनिंग करीत आसता आनी मागीर सांजचे म्हणजे बूथ मिटींग किंवा डोर टू डोर किंवा आनी खंयचे अशे घरा मोठ्या घरांचे मिटींग अशें चालू आसलेलें आसता. तर 3.5 वर्सांनी ज्या भाशेन आमदारान ज्या भाशेन कामां केल्या आनी जेन्ना तुमी लोकां फुड्यान पत्ते भोंवता एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तुमकां बाबा लोक तुका कितें सांगपाक आनी तुका लोकांक सांगपाक. 3.5 वर्सां भोंवताना लोक जेन्ना पळयतात आय एम शुअर लोक जे कॉन्फिडन्सली पळयतात तांकां एक विश्वास आसा की दोतोराक सांगलें आनी दोतोर शेटयेन जर हय म्हटलें जाल्यार तें काम 100% जाताच. अशें कोणा म्हणजे ते पळय हांव म्हणच्या पयलीं सगळे लोक स्टेटमेंट म्हणटा हांव एकदां हय म्हणपाक जाय हें जाता. थोडेशे अशें जर कितें कामां अटकलीं जाल्यार ती NOC खातीर अटकता. नाजाल्यार तुमकां आमी थोडेशे आमचे वाठार भोंवून दाखयतात की म्हणजे इतले आमी बरें म्हणजे लायटींग केल्यात, परत पेवर्स घातल्यात, रस्ते म्हणून स्वता तूं खुद्द भोंवन पळय जाल्यार आमचे रस्ते बी कितले गांवांनी इतले रस्ते चकचकीत आसा, लायटी आसा, उदकाचे सोयी. हांगा आमी ह्या गांवा खातीर मेणकुरे साल आटंबरसे खातीर सरकार 60 कोटी रुपया मोडून काम चालू आसा. चालू जातलें न्ही आसा 6 म्हयने पयलीं 4 टाके बांदता, एक धुमाशा, एक साळान, एक पुनर्वसनान आनी एक उस्पा. आनी हें जें उदक आसा हें आमच्या ह्याच साळांतलें उदक जे आमी पंपींग करून आमठाणा डॅमार वता. आमठाणा डॅमाचेर आमी 20 MLD रॉ वॉटर प्लांट घातला. म्हणजे 10 MLD फिल्टर करून ह्या आमच्या सगळ्या गांवांक उदक गावता. अशे कितलेशेच जे मेळटा. जर तुमी साळान मातशे फुडें माडयार वचत व्हडली बराज आसा तेचो कॉस्ट आसा 350 कोटी आनी ह्या बराजे मागीर कितें जातलें सगळें उदक नॉर्थ गोवा सो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी नॉर्थ गोवा उदक वता. दुसरें म्हणजे आमचे साळ बुडटाली हो बुडपाचो प्रश्न हे जातलो म्हणजे सॉर्ट आवट जाल्लो आसा. आज आमी व्हडली हांगा एक रिटेनिंग वॉल विथ पंप हावस बसयता तेचेर वॉकिंग ट्रॅक करता. जो माडया वयल्यान आमच्या भुमिका देवळा कडेन 28 कोटी मोडून ह्या ब्रिजामुळे हो जो आमचो तालुका आसा तो बिचोल्यान त्या सायडीक पेडण्या एक्चुली पेडण्या त्या सायडीक वचपाक अशें वचचें पडटा आमकां वजरेच्या. ही ब्रीज जातूक सुरू आमी 2 मिनटांनी आमी पेडण्या तालुका इतली कनेक्टिविटी वाडलेली आसा. सो त्यामुळे कोणीय पेडण्या काम करतलो तो डायरेक्टली हांगा बिचोलच्यान हांगा वचूं शकता. सो तुमी जर पळयशात कासारपालच्यान साळान येवपाक रस्तो बारीक आसलो आज कितलोसोच वायडनींग जाल्लो आसा. आज थिसर आमचे तिटार म्हणटा ते फुडें सदांच हें जाता पावसान पाणी रावता कितें व्हडलो ड्रेनेज जाल्लो आसा. सकयल जर आमी पळयशात आमच्या देवळा कडेन जाल्यार आमचे साळांतले गडे म्हटल्यार गोंयभर फेमस. त्या गड्यांक एक बरें घर बांदपाचें काम चालू आसा, फुडल्या देवळाचें काम चालू आसा. म्हाका दिसता खंयचीच डेव्हलपमेंट काम केन्नाच हांवें हें करूंक ना म्हणजे दवरूंक ना. सगळीं कामां कोणाक कंप्लेनच कांय नासतली. जर खंयचें काम अडकलें जाल्यार ते सरकारा मुळे न्हू, आमदारा मुळे न्हू, पंचायती मुळे न्हू, ते लोकां मुळे लोकांनी NOC दिवंक ना म्हणून. सो लोकांक रिक्वेस्ट आसा तेंच्यांनी NOC दिवची ते काम करतले. एकच विशय आसा तो अनएम्प्लॉयमेंट. तो सुद्दां सोडोवच्या खातीर तुमी मातशे आमचे लाटंबाचे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा ती इंडस्ट्रियल इस्टेट सुरू जाल्ली तेन्ना सादे रस्ते आसले. आज रस्ते वायडनींग केल्यात. आज थंयसर लायटी पेट्टात. आज रॉ वॉटर प्लांट रॉ वॉटराची थंयसर उदक पावल्लें आसा. ओवर एक टँक घाल्ली आसा. 40 फ्लॅट ओनरांनी प्लॉट ओनरांक हें दिल्लें आसा, जागाय दिल्ली आसा. ऑलरेडी एक्टान भूमिपूजन करून काम सुरू केल्लें आसा. तेची 15,000 जागा आसा इम्पेरियल डिस्ट्रिक्टीक आनी 800 लोक तो एम्प्लॉय करतलो हे प्रोजेक्ट केल्ले आसा. त्यामुळे 27 येवच्या पयलीं ती इंडस्ट्री सुरू जातली, भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट गावतलो. हर एक पॉयंट ह्या मतदारसंघाचो प्रामुख्यान घेतला. कोण म्हणटात की आज खंय म्हणजे हांव व्हडले कोणाचे ऑपोजिशनचे व्हिडिओ आयकना पूण आज दनपारां तरुण म्हणटा की बिचोलीन भयमुक्त आसा. हांव एक सांगता म्हजी काम करपाची स्टायल सगळ्यांक खबर आसा. म्हण कितलेशेच लोक हांव जेन्ना एसेंब्लीक आसलो तेन्ना ह्याच वाठारांत 5 भुरग्यांक घेवन भोंवतालो ह्याच वाठारांत. आज ह्याच वाठारांतले तुमच्यान काम करूं येता कितले लोक भुरगे. त्यामुळे सगळे लोकांक खबर आसा दोतोर जरी राजकारणान लेट आयला हेजो दोतोरकेन लास्ट 25 वर्सां आसा. सोशल फिल्डान 25 वर्सां. दोतोराचो सगळ्या स्वभाव खबर आसा. कोण कोणाच्या भयान कोणा वांगडा कशें उलोवंक भियातात नाल्यार कोण भयमुक्त म्हणजे भयभीत आसता. प्रत्येक मनीस जे सांगता न्हू ते आपले सांगता दुसऱ्याचे. म्हणजे कसो हांव आतां सिंपल सो म्हाका दिसता की ते होय दोतोर सिंपल हो विशय बरें आमचो सिंपल अशें दिसता. पूण दुसऱ्याचो एकट्याचो नेचर असो भयान दादागिरी ऑथॉरिटी करता तसो. सो तो आपल्याचेर घालूंक पळयता. इनफॅक्ट कितलेशेच पयलींच्या लिडरांचे कार्यकर्ते आमकां जॉयन जाल्ले आसात. फाल्यां आमचे इलेक्शन ऑफिसाचे इनॉग्रेशन आसा आनी ताका आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दामूनाय घेतले आनी थंय
असे खंदे कार्यकर्ते पयलींच्या लिडरांचे आमकां जॉयन जातले भरपूर. सो त्याच्यामुळे इट क्लिअरली प्रूव्ज आज कशें आसा डेमोक्रेसीन ज्याच्या बरोबर लोक आसा ते प्रूव करतात. लोक पिशेन असतात, लोकांक कोणाचो नेचर, काम करपाची स्टायल हे सगळ्यांक आसता. म्हाका एकूच वायट दिसता, ऑपोजिशनान अदर डे म्हटले की आतांचे MLA किंवा आतां तेंची ही बायलांक नाचयता. हांव एक्चुली ऑपोजिशन केन्ना बायलांक नाचयता. म्हाका वायट दिसता. अरे बाबा राजकारण आसा, हांगा बायलांक तरी सोडात. नाचयता हेचो अर्थ कोंकणीन कितें? बायलांक आमी कला अस्तुरी प्रोग्राम करता, स्पोर्ट्स आमी तांकां करूंक बायलांक दिता, गोड गोड बोला प्रोग्राम करता, अशें बायलां खातीर प्रोग्राम करता. तांकां प्लॅटफॉर्म दीप तरंग करता. दीप तरंग हो असो एक प्रोग्राम आसा जाका डिजिटल आमी स्टेज घालता, एकदम हायर हँड करता, शहरान जाता. सो त्याच्यामुळे क्रीडा आमी करता आनी बायलांक स्टेज दिवप हेचो अर्थ हे बायलांक नाचवप न्ही. सो बायलांक दिसप हो मनीस, हो जो ऑपोजिशन लिडर, हो फक्त तोंडान उलयना, कृतीनय तेच करता. कदाचित तो करता आसतलो. आज हांव सांगूंक सोदता, म्हज्या कडेन 400 स्टाफ आसा, म्हटलो 80% स्टाफ ही सगळी बायलां, कित्याक सगळे नर्सीस, हावज किपींग बायलां. लोक विश्वास दवरूचो नासलो. 400 स्टाफ नासतलो आसलो. सुरू करतना फक्त 11 स्टाफ आसलो. लोक वयतले आसले काम करून. आज 20-20 वर्सां ही भुरगीं कामाक आसा. हांगा 1-2 भुरगीं आसतलीं म्हज्या स्टाफ आसा. म्हाजें इतलेंच सांगपाचें, राजकारण वैचारीक लेवल कर. ज्या मनशा कडेन प्रिंसिपल ना, आयडियोलॉजी ना, तो कितें राजकारण करतलो? केन्ना BJP, केन्ना काँग्रेस, केन्ना MG, केन्ना भायल्यान सपोर्ट, भितरल्यान म्हणजे संदी साधू राजकारण. हेचेर लोकांनी कितलो विश्वास दवरपाचो, लोकांनी चिंतपाचें. म्हाका ऑपोजिशनाचें उलोवंक आवडना, पण केन्ना केन्ना बायलांक बी कितें म्हटलें न्ही तें म्हाका वायट दिसता. हांव अशा घरान येयला जे आमी 6 भाव, म्हाका म्हजे 5 भावजय आसात, एका फुडें एक आमी आसात. आमी केन्नाच घरान भाभी आनी दिना, आमी एक बरी फ्रेंडशीप भाव भयणां कशी रावल्ली आसा. कदाचित हेका खबर ना कशें वागपाचें दुसऱ्या बरोबर, बायलां बरोबर. सो प्लीज तेणे आपल्या तोंडाक कंट्रोल दिवचो, नाल्यार ही आमची बायलांच एक दीस ताका कितें तें सांगतले, बायलां नाचयता. आनी एक विशय आसा म्हणटा पळय तो ऑपोजिशनाचें अशें म्हणलेलें आसा की फातर देखून दवरीत जाल्यार खंय जिखून येतले. अशें आमी केन्ना एक लक्षांत दवरात, म्हजी बॉडी लँग्वेज सांगून केन्ना हांव दादागिरी किंवा केन्ना अशी ऑथॉरिटी नाल्यार कितें म्हणटले असो केन्ना शब्द म्हणटलो. ही तेची स्वप्नां आसात, ताका कांयच दिसना. ही कांट टॉक अबाउट डेव्हलपमेंट, कितेंच उलोवंक शकना. सो तो रोज एक काडटा. आतां हे काडले काल न्हू, हे आयज नाल्यार फाल्यां पर्यंत रोज, परवा लोक विचारलो मागीर तूं चिंततलो आनी कितें नवें काडूंक जाय म्हणून. अशें केन्नाच म्हणचो ना गुन्हो सुद्दां दवरला, हे दवरला. इतको उन्मंत जावंक ना. जर इतको उन्मंत जालो जाल्यार हांव झिरोंतल्यान धंदो सुरू करून हांगा पावला. हांव कितलो पावला हो म्हाका ह्या वाठारांतलेच लोक न्हू, सबंद गोंयभरचे लोक म्हाका वळखता, गोंया भायरूय लोक वळखतात म्हाका. डॉक्टर चंद्रकांत शेटये जे गोंया पुरतीच न्हू, तूं कणकवली पर्यंत चल किंवा हेवटेन कारवार पर्यंत चल, त्या देशांत तूं खंयच्याय दोळ्या दोतोराक विचारशी डॉक्टर शेटये कोण जाल्यार ते सांगतले तुका. सो असलो म्हणना हो आपली एक क्रिएट करता, म्हणजे ताका खंय तरी अशें क्रिएट करून दिसता की आपणाक सिंपती गावतली आनी एकदां वोट घाल. ताका कितें दिसता आपूण उलट तो कितें म्हणटा पयशांनी माता. हांव केन्ना पयशाचें उलोवंक ना, आसा म्हाज्या कडेन पूण उलोवंक ना. उलट हेनी जेन्ना तिकेट दिवंक जायी तेन्ना हेच्या कडेन 2-3 कॅन्डिडेट आसले. हेणी कितें सांगलें, ज्या कॅन्डिडेटा कडेन 1-1.5 कोटी मोडूंक जाता ताका तिकेट दिता. आतां पयशांक कोण माता विकत घेतलो ते तुमकां कळटा. हो सदांच म्हणटालो असेंब्ली वखदार कितें की ते सोरो घालता भुरग्यांक. अल्टिमेटली सोरो कोणचो धरलो हेचोच सोरो धरलेलो आसा. ओके, तुमी हिंगा BJP कॅन्डिडेट आसा आनी आयज इतले लोक बराबर. आमचो हो जो कॅन्डिडेट आसा एकदम सादो सामान्य घरांतलो, 20 वर्सां राजकारणान आसा, 2 फावटी पंच जाल्लो आसा, सरपंच जाल्लो आसा, 3दा पंच जावन सरपंच जाल्लो आसा. सो त्यामुळे बाबा तो सादो, तो 1 कोटी मोडूंक शकना आनी 1.5 कोटी मोडूंक शकना. आतां कोण हेची मतां विकत पयशान हेच्या खातीर आतां कोण मतां घेतलो तो हांव सोदता. आतां कोण तरी हांव आतां रोज भोंवतान सोदता हो पयशे दितलो, हो दितलो काय म्हणून. अजून काय कोण मेळना. सो तुमी समजा न्ही, तो आपलो सादो एक सादे धाकटी गाडी घेवन कॉन्ट्रॅक्टर, तो सादो कॉन्ट्रॅक्टर बाबलो तो, बारीक कॉन्ट्रॅक्टर तो, 5 लाखाची कामां घेवपी गोडा. तो आतां पळयतलो. पद्माकर बाबा, आतां इतलो लोक पळयला आमी, तुमी घराघरांनी भोंवता, रिस्पॉन्स कसो मेळटा? आयज सगळ्यान पयलीं तुका धन्यवाद. आनी आयज भारतीय जनता पार्टीन म्हाका जिल्हा पंचायत लाटंबरचे कॉन्स्टिट्युन्सीन जे तिकेट दिल्या त्याच्या बद्दल पार्टीचे धन्यवाद. आयज सगळो जो लोक भोंवता म्हाज्या वांगडा त्या लोकांनी म्हाका ल्हानपणानसून वळखलेलो आसा. आयज लाटंबरचे पंचायतीन लाडफे वार्डान 3 फावटी निवडून येयल्लो आसा. आनी तेका लागून जी आयज म्हाज्या वांगडा जी आसा
ते कोणाक पयशाच्या जिवार किंवा पावरीच्या दादागिरीच्या जिवार हाडूंक ना. ती आपल्या म्हणजे माझे एक रिलेशन त्यांच्या कडेन जे 25 वर्साचें आसा ते आपुलकेच्या प्रेमा पोटी ती म्हाज्या वांगडा विदावट आपल्या खर्चान आपल्यो गाडयो घेवन ते स्वता म्हाज्या खातीर म्हाज्या वांगडा सदैव जवळ जवळ आयज पार्टीन डिक्लेअर केल्या पासून सामकी खंबीर ती उबी आसा. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा जी लाटंबारचे 5वी पंचायतीचे जे आमचे वोटर्स आसा तेंचेर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. आनी त्या लोकांक खबर आसा की आयज राजकारण करताना फक्त काही लोक आसा पळय ते फक्त आमीश दाखयता, जॉबाचो आमीश दाखोवप किंवा पयशाचो आमीश दाखोवप. आमच्या कडेन तसली ताकद, तसली खोटी बुद्धी किंवा दुसऱ्याचे फॉर्म डिस्क्वॉलिफाय करपाचो प्रयत्न तसलो म्हाज्या कडेन आयज पर्यंत ना. आयज पर्यंत हांव लाटंबारचे पंचायत क्षेत्रांत 9 वार्ड जेन्ना सांबाळटलो 2 वर्सां तेन्ना प्रत्येक वार्ड ह्यो म्हाजो वार्ड हे दूरदृश्टीतून पळयल्लो आसा. आनी त्या प्रमाणे हांवें म्हाज्या आयज जवळ जवळ 23-24 वर्सां सोंपली पंचायतीच्या कामकाजां. तितून सबंद लाटंबारचे क्षेत्रांतल्या कोणाकूय जरी खंयच्याय जर एक वोटराक विचारात जाल्यार तो म्हाज्या बद्दल तुमकां जे आपली प्रतिक्रिया सांगतलो त्याच्या वयल्यान तुमकां डायरेक्ट कन्फर्मेशन जाता की म्हाजी वृत्ती कितें आसा राजकारणाची. आनी हे जे सगळे आमचे जे आयज 5वी पंचायतचे जे म्हणजे वोटर आसा तांकां पूर्ण खबर आसा की नेतृत्व म्हणजे जे लिडरशीप आसपाक जाय ती कशी आसपाक जाय. हेका लागून आयज आमचे वांगडा आयज फक्त म्हणजे व्हेरीफाय करपाक आमचे पार्टीचे अध्यक्ष कौस्तुभ पाटणेकार हे सुद्दां स्वता आपल्या दोळ्यांनी पळयता की बाबा आमी पयशे दिवन पार्टी खातीर लोकांक दाखोवपाक शो करता काय कितें काय हे प्रत्येक आयज जे आमच्या वांगडा साळ वयल्या वाड्यार आसा सिद्धेश्वर देवस्थाना कडल्यान आमी आयज कॅम्पेनींग स्टार्ट केल्लें आसा तेन्ना तेंचे नजरेन आसा की बाबा हे खंयचे तरी लाटंबारचे क्षेत्रांतले किंवा मेणकुरचे किंवा अडवलपालचे धरून लोक हाडून हांगा शो करता काय कितें. हे आयज आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सुद्दां स्वता आपल्या दोळ्यांनी पळयता. ते खुबश्या लोकांक हांगासर साळान वळखता आनी ताका सुद्दां खबर आसा की बाबा हे जे येता ते पद्माकर मळका हेच्या आपोल प्रेमापोटी प्रत्येक गांवचे लोक त्या वाठारांत भोंवपाक येता. कसं बाबा कॅन्डिडेट बारा भोंवता कशें पळयता सगळें तुमी ओवरऑल रिस्पॉन्स? आता जो आज आम्ही हांगा आमच्या साळांतल्या वयल्या वाड्यार भोंवता आणि आमी ज्यो प्रचाराची फेरी चालू आसा आमकां प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वाठारांत प्रत्येक बुथार एकदम बऱ्यांतलो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. जेन्ना जेन्ना आमी घरान वयता तेन्ना प्रत्येक जाण लोक जे सरकारान आमच्या आमदारान फाटल्या 3.5 वर्सांत जे काम केल्लें आसा तेज्या पयलीं आमच्या सरकारान माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वा सकयल डबल इंजीन सरकारान जे काम केल्लें आसा, वेगवेगळ्यो गरिबांक ज्यो स्किमी पावयल्ल्यो आसा, वेगवेगळ्यो सरकारची योजना आसा त्या योजना खातीर लोक खरोखरच खूश आसा. आणि आमकां तेंच्या आशिर्वादान जे आमच्या कॅन्डिडेटाक जे आशिर्वाद दितात तेज्या पासून आमकां कळटा की ते खरोखरच आमच्या वांगडा आसा. भारतीय जनता पार्टीचे एक वैशिश्ट्य म्हणजे भारतीय जनता पार्टीची मंडळ समिती जावं, आमचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटे जावं, वेगळे वेगळे मोर्चा जावं, महिला मोर्चा जावं, युवा मोर्चा जावं, ओबीसी SC ST मोर्चा जावं, असे 7 मोर्चा वेगवेगळे आमचे बूथ कमिटीचे अध्यक्ष, बूथ कमिटी असे वेगवेगळ्या स्तराचेर आमचे प्रचाराचे कार्य चल्लेले आसा. कॅन्डिडेटा बरोबर शेकड्यांनी लोक प्रचाराक भोंवतात. तशेंच आमचे सांगल्या प्रमाणे आमचे विविध मोर्चा वेगवेगळ्या भागांत भोंवता आणि आमी जेन्ना रिव्ह्यू रातची मिटींग घेवन पळयता त्या प्रमाणे आमकां प्रत्येक कडेन आसा आमकां प्रचंड आघाडी कडेन आमी फुडें आमी मार्च करता अशें आमकां दिसून येता. आमच्या कॅन्डिडेट विजय हो जाल्लो आसा. आमी आतां फक्त हांगा काम करता ते व्हडल्यांतले व्हडली आघाडी घेवपा खातीर जेणे करून आमचे आमदार आसा डॉक्टर चंद्रकांत शेटे तसेच मुख्यमंत्री आणि आमचे प्रदेश अध्यक्ष दामूभाई जे भारतीय जनता पार्टीची पुराय टीम आसा आमी टीम म्हणून काम करता. आणि म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की येणाऱ्या जे 20 तारखेक आसा ते आमकां प्रचंड मतां पडटली. तरी हांव मतदारांक कळकळीची विनंती करता की येणाऱ्या 20 तारखेक तुमी तुमचें जें मत आसा तें कमळाचेर मारून आमचे उमेदवार पद्माबाई मैक हांकां प्रचंड मतान निवडून दिवपाचें. धन्यवाद.